Yes, I'm back. I'm back. Mogal going on a happy feast to you all in St. Francis Xavier, Old Goa. Yes, and it's pretty hot. I know if you've been following me up, अजूनपासून तुम्ही पोयता जाल्यार पयलींच्यापासून व्हिडिओ पळयशा. Up there, what is happening in Old Goa right now? हांव आतां सद्याक पळय तुमकां कितें दाखयता पळय. Look. The reason why I want to talk to you all, the reason I firstly want to give my humble gratitude to the people who is motivated me to send me here because they wanted to see Goa through my eyes. Because I don't come with one single story because every single thing happening to me is a story. Now I've been just walking to St. Cathedral as you can see behind, and there's a St. Francis Xavier Church out there. So right now I'm here because कित्याक लागून हिंगा येयला ह्या कारणापासून कित्याक काय म्हणली जाल्यार आमचो गोंयचो लोक जेवणा बसवला आनी बायलो बायलो सगलो लोक आम पळयता आतां कितें कोत्ताय काय म्हणून हिंगा भुरगे कितें कोत्तात सो तांकां उमेदीन तेंच्या मोगान हांव तांकां म्हज्या नदरेनसून तांकां दाखोवंक येयला हिंगा आदली उर्बा आदले आमचे पळय तें आमी कोत्ताले हिंगा येवन कितें वॉट एवर वी टू डू वेन वी वर हियर and share the moment in Old Goa. That is the precise memory I want to instigate. हांव म्हाका तूं भायर काडूंक जाय ह्यो सगळो आमचो उगडास त्या कारणा पासून हांव तुमकां दाखोवंक घेवंक येयला ह्या सुवातेर पोत तो स्टेट यू ना पळय आतां म्हाका हे लोक मरे सगळो पळयता रे आतां पळयता आतां म्हजें काम कितें जाणा मरे हिंगा आतां तुमकां सांगता तुमकां ट्रीक सांगता एक हे पळय आंटी न्हिदल्या आमचो सगळो गोंयचो लोक पळय आवय कित साड गायल्या रे हेणी कित गायला ड्रेस नंबर 1 बरं मगे हा बरो तूं केसा गे म्हाका खोकली तूं हिंगची न्ही गे चांदोरची ना हा सांकवाळ हिंग मगे लागीं बरें जेयली एकल्याक ट्राय मारली try 1 is over. I asked her whether she ate. She said yeah and finished. My aim, my objective right now with all the people who are sitting here is to eat the food. Aat much jopaji because look, the challenge is one more else because I'm wearing this turban and somewhere in this religion turban mashe turban sutlo majo. So the point is आता म्हाका लोक मरे हिंगा कितें म्हणटले क्रिस्तांव धर्माचो हो टर्बन बांदून कितें कोत्ता हिंगा मजा ती हा सो वॉट आय वॉन्ट टू टेल यू इट्स अ कॉन्फ्लिक्ट ऑफ माइंड वॉट इज हॅपनिंग राइट नाउ दे मस्ट बी थिंकिंग हू एम आई द सिख who's tying a turban at the same time trying to be here and speaking their language. Now this is the beauty what is happening right now in Old Goa. So my aim and objective is to go and eat food. कितें जेवण जेवपाक आतां कोणा वगोन मात पळया मेवल्यार एक ट्राय मारली हांवें म्हज्या लायफान आतां लायफ 2 कोत्ता पळय वयता आतां भितर ओपा हॅपी फिस्ट वा लोड तुका खुंयसान येयले तुमी आमचे म्हणजे आसगांवचे लागीं म्हापसाचे लागीं शिरसय एकदम बरें हांवूय जायते तेंपानी पावलो म्हाकाय भुरगेपणीचो उगडास येयलो हिंगा बसून आमी जेयतालीं आदीं आनी आतां खंय येयला तेंप तो जायतो लोक बसला न्हू जेवण कोत्ता कोरात वय म्हणटा म्हाका तूं खरेंच सांगता जय म्हणून ओय हांव मुगो मातसो म्हजे ते भायल्या गांवांत पळय कोण बसला तांकां दाखयता वय दाखयता तुजें नांव कितें म्हणलें बाय फिलोमिना ना हांव तुका दाखयना पयला मरे गोंयकारां न्हू एका म्हणचे आमचे मुनीसपण एका म्हणटा आमचो बायेचो रसो माय फर्स्ट अटेम्प्ट वॉज सक्सेसफूल म्हाका जेवण मेळलें रे बाय म्हाका सद्याक तेंच्या प्लेटीन शाकोती आनी पुलाव दिसता 2 गजाल्यो हांव जेयता थोडें तो बसून जेयता हांव तुमच्या वांगडा चड आनी चड देव बरें करूं ना हांव बसता सावडेक बसता आवय चड आनी चड देव बरें करूं तुमकां रे तुमी म्हाका योकार दिलो म्हणून मातशें माहीत होता ना म्हाका सॉफ्ट ड्रिंक नाका ओके म्हाका दाखोवंक कित्याक दोनी हातींनी हांव जेयतलो आनी जेयता मरे हांकां खबरो सांगता आमच्या लोकांक चल्लेलें आनीक बरें काम जावपाचें म्हजें हें
अरे राव आता तुमकां कितें दाखयता तुमकां कितें सांगलेलें तुमकां मोजेची गजाल सांगलेली कितें हांव फेस्ताचें जेवण मेवपाक तुमचें नोशीब जाय स्पेशली म्हजे गोंयकार भावा भयणी भायले तुमचे कोण भायर आहा खूंय पळया फिलोमेनाचे सगळे कुईट आनी लंडन पळया सोयऱ्यांनी हा आता कितें नोशीब ना तुमकां फिलोमेना बरोबर जेवपाक म्हजें नोशीब इट्स माय ब्लेसिंग दॅट सेंट फ्रांसीस झेवियरान दिलें म्हाका खावपाक घाल भितर हें ओ वाव जालें रे बाबा आमचें आता आमी बसून जेवया फेस्ताचे ब्लॉगर बरे हांव टेलिगो पळय चालू पळय फेसबुकार पळय तूं खंयचो हें पळय हें कोणलें मास गे चोरीस पाव चोरीस ना चोरीस चोरीस चिकन आनी पुलाव आवय म्हजी मामी रुची काडून पळयता आसतली गो सारकी म्हजी माय सिरियसली म्हजी माय सारकी पळयता आसली बाबा कोणाय ना मात आनीक गजाल म्हणटा आसतली ती जाणा हांव वेजिटेरियन म्हणून वेज खाता म्हणून बट आय सेंट फ्रांसीस झेवियराचे फेस्ताचें हें जेवण कोणूच मेवचें ना लायफान नाका म्हाका चॉकलेट नाका म्हाका देव बरें करूं नाका एक कितें सांग मुगो दोन गजाली होय गोंयचें नाव कितें ए सांतूस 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 न्ही गो अरे सांतूस हे पळय ओ पळय ओ पळय सांतूस पळय कुकूर आसता पळय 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 हाका पळय सांतूस नोशीब जाय रे बाबा देव बरें करूं तुज्या मागणांनी आमच्या तुज्या आशिर्वादान जैता हांव सारकें मगे जोडटा मगे एकदम बरें बसां पडून कितलीं वर्सांनी पळयता का 6 वर्सां येता वयता मगो आतां येयलो पॅन्डेमीक टायमान होय म्हाका उमेद कोणागेर वचून घेवपा दी सत कितले जाले तूं तुजेन वचून येयलो आं जेवन वचपा सांगता रे तुमकां राव रे जैता मरे पयलीं सांगता रे 100 एक लोक हा गो थिंगा पळयता बरें आयक पळयता खंय आसता पळयता सफात अरे आयका रे सफातचे कोण पळयता जाल्यार कळटी आयका सफातचे कोण पळयता जाल्यार अरे बाबा मातशें हेका सांग तो कोण तो सांतूसाक मेसेज बेगीन लेट्स सी सांतूस हाय म्हणटे बायलेक आतां घेवन येवं सांग सांतूसाक सांग बायलेक हाय म्हण आमच्या फॅमिलीक हाय म्हण सगळीं फामीन बसले आनी पॅलीक गोवन बसलेली जैता कितें नोशीब जाय जेवपाक सांतूस सांग रे मातशें बेगीन टायम जाता सांगा लेट्स प्ले अ गेम आमी पळय आमी मिलाग्रीन मानता पळय मिलाग्र म्हणजे कितें हे सुवातेर बसून आमचो पळय मोगी आहा ताका हे सुवातेर प्रेझेंट करपाक मिलाग्र जाली मिलाग्र करून दाखया रे सांतूस यो रे सांतूस कामाल नाय ताका लागून कितलो टायम जाला आसतलो एकूच सुवातेर कामाक हा 6 वर्सां खूंय अजून कितें जाता नांव कितें पाहिजे लुईसाक तुमकां मेळयता आय विल इंट्रोड्यूस टू लुईस फॉर 45 years कोयटा घाललो 45 years राव आतां आय विल इंट्रोड्यूस टू लुईस वालोर गो जेवणाक कोणी घालना जेवण लाडना पेरपेट फेर्नांडीस ऐकात हा वर्ल्ड नंबर 1 शेफ पुढे हॅलो सांगून येऊ शकता हॅलो पेरपेतान रांदला नंबर 1 जेवण वर्ल्डाक मेळचें ना तसलें जेवण नंबर 1 खरेंच म्हजें नशीब जेवपाक आयचें
युट्यूबर मत चोड घाल ना इधरूच घालता फेसबुक कितें आहा चोड वावर करूंक वचना गो उठ बस चालू कर गेलो लायफ एक 20,000 लोक हा तो पळयता आपलो अरे सांतूच पळयता बरो पळय येयलो रे एक गाड गो बस नाका नाका हाय सांजे म्हणल्यार पळयतो काय पळयतो अरे मिनिस्टर हुई बोल मिनिस्टर ना हुई तरी बोल पापा बोल पापा तरी सांगता मग जाऊन अरे मातसो सांग तुझा कोण सांगूंक धाडटे बाबा ताका रावल्या म्हणून आमी जेयता पळय हांव पळय फराद सफात message goes out to Santosh. This is Santosh's family. Santosh is in Kuwait in Safat. So please, the people who know Santosh, tell him that his family and me are waiting and eating here for him. सांग मग जरा. बाबा हुए तनु. पेरियन घुसपतलो. वय तुका सांग मोगार गोंयकार जेवण ते जेवण रे साहेबा आमच्या गोंयच्या जेवणान रे द फ्लेवर द एसेन्स द जायका इज इन आवर फूड ऑफ गोवा भिरांती म्हणचे पडटा कित्याक तोंडांत लुती भायर सरता म्हजी उलयता कोण वेलिगो कोण वेलिगो कुरा येला एक्सटेंडेड मेन कोर फॅमिली कमिंग हा कोण फोन येला फोन मारून आपल्याला तुमची फॅमिली स्टे ट्यून मोगार गोंयकार असलो मोमेंट केन्नाच नव्हतो ना लायफान बोलो केन्नाच कळलो कळलो 45 वर्सां गल्फाक हाली मनीस रोखडे वता म्हाका सांगता कडे उलय मी यो बस बस तुका वच न्हू हीच तुका सोफा घरांतलो वच तुका डायनिंग टेबल हें तुका बेड सगळं बरें दिसना सांगतो सर कोण दिसता तूं पळय सासूपाय येयलो तुजो आतां कोण येयलो सासूपाय कोप मारता कोप मेळटा हेका खबर आसली पळय हो पळय कोच रे दिसना रे तोंडा तुरी ते दिसता पळय किडा पळय हाय पळय ते नांव कितें म्हणलें लुईस झेवियर पेडे 45 इयर्स आसलो तो कोयटाक हांवें म्हणलें कितें आतां तुजो म्हणलें जावूय म्हणलें तिंगा कोप मारता आसतलो तिंगा कोप मेळटा काय 45 वर्सां कोप नासतना जियेलो पळय हो म्हाका सांगता आमचो गोंयकार भाव हें आयक गजाली आतां कितें टायमपास बस आनी नॉर्मल करूया म्हाका बाय तुका फोन
चालूच आहे कालसून आहे नॉन स्टॉप चालूच दवरले कितें करता मरे पयलीं हांवें सोशल वर्क खंय स्टार्ट केलेलें तोच सांगता आतां हें चल्लां म्हणून बरें आहा जेवण बिवण दिता म्हणून वतान राव हिंगा राव तो मिनिस्टर चोत्ता तो आपल्या बँकीन 100 कोटी हाडटा तो थिंगा झाड कातोता आनी दोंगर कातोता आनी व्हडल्या आपणाक करोडाचो बंगलो बांदता जालें त्या वाटेन सरपंच आपली बँका पोत्ता जालें तो MLA आपली बँका पोत्ता जालें हांवें रे कित्याक बॉम्ब मारप करचे भायर हांव रे कित्याक बॉम्ब मारप ना ना हांवें चिंतलें तुरी बॉम्ब मारता तुवें मोठे नेचर म्हजें गुणूच तसलें आनी तें सुदारचें ना हांव कितें म्हणटा हजार आनी लाख भर लोक पळयता हजार आनी लाख अरे आता काल व्हिडिओ काढला कालचो 20,000 लोकांनी पळयला एका दिसांनी हांव कितें म्हाका दिलो बाबा देव बरें करूं तुज्या पासून आमी पळयलें तुजे पण आनी 20,000 येवपाचें मरे बँकीन येवपाचें की न्हू अरे एक टायम हांव जोडूंक वचत हांव घेता सारके वराचे 3,000 म्हजें काम करलें योगा शिकोवपाचें वराचे 3,000 घेता हिंगा रे कोण दितलो म्हाका जोडटा भायर हांव हिंगा कितें कर हांव कितें म्हणलें लोकांक आतां बाबा तुमकां दाखयता म्हणलें म्हजे पळय कितें नेचर आहा म्हजे पळय कितें गूण आहा हांव कोणाय बरोबर वचून जेवंक शकता म्हाका व्हडली धाकटें कोण ना गोंया भितर कोण झगडटा ताका सपोर्ट दी हे तुमकां दाखयता मातशें धाडात सकाळीं कोण एकलें हेंची हाडलें पुर्तुगालाकसून धाडलें रे म्हाका आयक 500 रुपया घेवन आनी कोणाचो अकावंट दिलाय म्हज्या मायचो माय म्हज्या म्हणटा तुका पयशे कितें मेळटा बाबा करून करून कितें वता आमी तुका दाखयता म्हणटा तुजेच अकावंटान दाखयता आमचे भाशेन गोंयचे भाशेन वस्तू आतां एक वाणी दाखयलेलो हो हांगसर पासून हाडलो वाणो वाणी चलता एक फावट दाखयलो ती व्हिडिओचेर हिंगा आहा तो सोदी दिलो मरे म्हाका तो स्पेनाक स्पेनाक बायल स्पॅनिश म्हजी हय ना बस मरे जेजू कडेन मागून मागून खोकला आनी खिचोडे बसन बसन आतां उबो खंय भरले ते आमचे मेन उगड्याचे हें सारकें म्हाका तें हांकां सोदूंक सांगलें ए स्टे ट्यून आं हे आमचे चांडाळ लोक येयलेले आहा हिंगा 5-6 जाण मिनिस्टर येयले तांकां सोदूंक वयता आतां सोदूंक वयता पळयात आं खंय तरी बोल्ले आसतले हेवटेन कोपाक बसता न्हू चोचूल येयला आमगे चोचूल येयला मरे खूंय बसोल रे कोपाकू येता आमी कोपाक हे पळय हे मनीसपण सादो आमचो गांवचो लोक बसत जाल्यार आपूण बाबा जेवंक आपयतलो हे भाणकोचे न्हू लाखांनी करोडांनी जोडून जोडून खावपाक आपल्याक ए संतोष येयलो रे संतोष येतलो गो चलो अरे ट्रायो कंपनी बोलेंगे ट्रायो चार सो म्हाका कळलें आतां खंयच्या वाटेन थांबली येयली पयलींसून येता तुमी हिंगा सगळी नाही तूं मात फेस्ताक येतात ना पयले पाट येयला फेस्ताची सगळी नाही आमची ही आहली न्ही बाहेर रावताली मास्कारेनच फॅमिली सायमन आनी जॅसी म्हणून वखदा म्हजे तुवें रांदूंक ना पळयात मोबायल खंय काडून पळय खूब कोणाक रांदतालो हाल मुल्ला व्हडल्याचे व्हडले शेखाक रांदतालो पळय आमचो मनीस आतां कोणाक रांदता आतां होम मिनिस्टर आमचो होम मिनिस्टर वयर तुमकां होम मिनिस्टर दाखयता I'll show you the home minister. Oh, boy, home minister. Boy, yeah. पहिले ही आमची सगळी फॅमिली बोलल्या बाई सगळी फॅमिली हा टीव्हीची टीव्ही
बरें रे मोगाल गोंयकारान तुमकां कितले म्हणून गजाली सांगता सांग सांग आनी म्हाका दांत उजार करूंक जाय म्हाका चाबपाक ओके सगळें तुमकां सांगूंक म्हाका कोंता येवचें ना थोडो टायम आसता जेवपाक इतले वाडले सायबा म्हज्या ते खुशालकाय म्हणून लेटच सुटले म्हज्या प्लेटीन हांव जाणा म्हज्या मायन तुमकां बेसांव घालना सगळ्याक तुमचेर तुमच्या फॅमिलीचेर तुमच्या भलायकीचेर म्हज्या माया रोखडीच चेर कित्याक हांव खूंय वयता मरे दोगां जाणां स्पेशल इंडिया कोणाचेर वचून मागोन दिता रोखडीच आपले ओ मामी ऐक कितें म्हणलें म्हजी मामी तुमचे पासत मागता आसतली आनी मागणें करून तुमचे पासत बेसांव बी दिना आसतलें म्हणलें कित्याक हांव जेयता म्हणून तांचे हो पळय कितें म्हणटा पळय पाडकार कितें म्हणटा पळय नाल्यार इतले वगत म्हणटा आपूण दिमेर कहो उरपाचो काय हूंय तुजी मामी मागता म्हणून दिमेर हांव इतले वगत पळय आनीक म्हणजे आनीक आहा कळ्ळें तुका म्हणजे आनीक आहा आतां प्लेट दिली काय बस सुकुरीन बाय सुकुरीन देव बरें करूं गो देव बरें करूं तुमच्या आवय गे सायबानो आवय उबो रावंक जायना म्हाका उबो रावंक जायना कितें जाता म्हाका आवय आवय अरे घुमट ते फॉरेनर पापा उलयता अरे लोकांक दिसता तो काय पळयतात बाबा दिमी घाला आता ए बरें रे मोगाल गोंयकारांनो मोग आनी मोयपास होत वाटी हा कित्याक आतां तुमकां फुडली स्टोरी दाखयता आतां आनीक 4 जाणांक सोदूंक वयता आतां हें जालें मरे फूड जालें मरे आतां म्हजो डिजर्ट खावंक वयता डिजर्ट आनी कोणा कडेन ए नाका देव बरें करूं वयता हांव हय काड कॅमेरा काड बेगीन काड यो येता कोण काडटा फोटो हांव काडना फोटो हांव बिश्तो कॅमेरा धरता हो संतोष पळय रे अरे देव फामील पळय रे आमची यो बरें फोन कोणा कडेन रे हा हे बायले आमचे बायले मारी कोण आतां राव हे पळय मारी हांव पयलें मेन मारयाक काडटा पळय हो मारयाक फोटो काडटा अरे मागीर आमचे बरी करले स्माइल
पोयात तुमची सरनेम किती म्हणले फर्नांडीस फॅमिली फर्नांडीस झाले थँक्यू मोग असो भाव मोग असो आणि त्यांना जेवण येतं तुम्ही घराकडे त्यांना तू न्हू हो तशें सांतूच येयलो म्हणटा सांग म्हाका मोग असो चल मोगाल गोंयकार न्हू फर्नांडीस फॅमिलीक मेवलो आतां तुमकां फर्नांडीस फॅमिली दाखयना मरे आतां हांव तुमकां हेजी फॅमिली दाखयना वय तीक तीक जेवण पडलें मरे म्हाका हें पळय तुमकां आनीक दाखयता पळय हांव पळय हें पळय पळयात So now I'm gonna enter the area of food once again. Hello. What are you? Jelly? सांग हांव कितें म्हणटा हांव कितें म्हणटा नांव सांग गो बाय खंयचें सांग आवय खंयच्यान येयले तुमी ओल्लीम म्हणल्या वारका आमगे वारका मग तुम्ही नंबर 1 मोगाचो थँक्यू ऑल द वे फ्रॉम वारका पयल्या मरे मोगाल गोंयकार न्हू वारकाची पयली म्हाका वारका आतां हांव तुमकां दाखयता हिंगसान भायर गो सोदतलो हांव पॉयंट तो सॉंग कोण पळय सॉंग पळय कसलें लायलां तुका कित्याक पडला रे लागला रे पयले मोगाल गोंयकार न्हू आतां कोण ओखोना सगळीं आतां मॅक्झिमम भायलो हुंचो लोक आहा थंय म्हाका लायक जाता कित काय म्हूण मोगाल गोंयकारा न्हू केसू कापूल रे हिंगा नंबर 1 कापूल बरें गो बाय Alright, Goa is really getting hot out here. The sun is just burning my skin. More than that, I would tell you just this Mr. Fernandez, who I was sitting to eat, he was just expressing to me how miraculous this day is today because yesterday it poured like dogs and cats. But today it was nothing. That means who is protecting us from? Huh? Poila mare? Ye amche? Goy. Tu hincho baba? ते बरें हा रे गोंयचो जालें गोंय खंयचो मत मातसो आंटी गोंया गे मातसो बरें हांव वतलो नॉर्थ गोवा नो खंयचो रे सांखळे रे सांखळेचो सीएमाचो मनीस कितें म्हणटा रे सीएमाचो मनीस तूं प्रमोद समाजाचो तेच्या वांगडा येयला आतां ना तो येवन गेलो मागीर तेजो मनीस म्हणजे कितें मनीस व्हॉलंटियर तेजो व्हॉलंटियर तूं को मनीस रे तो कसलो मनीस रे तो सगळे सद्या लोक ताका गाळी मारता पूण काय खबर ना तुजें नांव कितें म्हणलें नितेश पुंडेकर लाय आहा तूं होय नाका म्हणटा उलयचें न्हू सीएम नाल्यार तुका येवन धरूंक हा तसलो मनीस तो तूं काय उलयनाका तेच्या बद्दल तूं तेजो व्हॉलंटियर बरें सारकें ओके देव बरें करूं बाय मेवलोय म्हणून कोण मेवलो सीएमाचो गांवचो मेवलो आनी तेजोच व्हॉलंटियर खूंय तेच सांगतात लोक ताका काय सोदता रे देवा कितें म्हणटलो आतां हे साहेबा ह्या मनशाक तरी येयला मरे तो हिंगा आय देवा सीएम पळय काय बरें तें चाल चलन पळय तूं बगर तुकाच कितें सांगता आमी कित्याक तुवें गोंयची आतां दर सांबावला ओके गोंयचो दर सांबावला तो सांबावूं नाका रे तुका सांबावूं मरे तो बरे भाशेन कित्याक रे गाय घेता पळय आवय येयली आमची फेस्तां येयली रे फेस्तां नंबर 1 राव मातशें होल्ड ऑन पळय रे तापलो रे सारको शी हे खंयचे आसतले भुरगे फक्त राव ही बरी कोण चेडवो दिसता हिचात Hi, if you don't mind, I'm just live out now. There's 100 people online here. I'm just doing a research on. Are you a tourist? Yes. Or you're a local? No. Very Not good. Local. You're a tourist. So how do you find this place? It's absolutely beautiful. And
And how long from where you all are and how long We you are all from Maharashtra itself. We are from Maharashtra itself, and we have been here for 2 days. and you all keep on coming to Goa or just your No. We don't. This is the first. this is the first time? Oh, lovely. And you all didn't knew that today was the feast, don't you all? No. We had It is no idea. purely surprise for you all. So the local patron has called you all here energetically. That is the but are you enjoying it? Yes, absolutely. Very nice. Have a beautiful day. See you. My name is Feli Gomes. In case if you all want to know what's happening, Feli Gomes. Thank you. Have a great day. कोयला मरे हॉलिडे ट्रिपी गेल्या आता कितें आसलेली मातशें पळोवन म्हाका पयलो आंगूय काडले रे हेंच्यांनी हां सारकें मरे ते चेडवांनी म्हाका पळोवन पयले स्वता आंग काडले हो तांकां कितें इचारता काय म्हणून हां आनी कितें म्हणटलो सारकें इचारपाचें तें इचारलें म्हणजे इचारपाचें काम केलें ओके मोगल गोंयकर नाव वन वय तुमकां आनीक दाखयता रे आनीक पळय आमची सगळीं ही थिंगा अड्डा आहा पळय पुलिसांचो हां वय शी साहेबा या गव्हर्मेंट मरे जिवाची हालत केली रे साहेबा कोतो येता हेंका हालो म्हणटा मरे आमचे मरे साहेबा हॅपी हांव तोंड डे तूं वताक रावले म्हणून मातशें दूख कशी दिसता साहेबा ओके राव आतां मोगल गोंयकार कोतो येयलो आजून पासून स्ट्रायकर आजून पासून वचना स्ट्रायकर चालू हा सिस्टम चालू हा अजूनही अरे आमची पयली उदकाची मनशां मेवली वागातोरची उदकाची मेवला म्हणजे 100 लोक हा मरे हो आम्ही आले मला ते बरें हा हांवें कितें तुका सांगता हे लागीं फुटबॉल घालची घाल 100 लोक पळयता घेवं पळय आतां आयक आता झाला हांवें हे पळय रे चालू हा रे हे पळय लोक तुमचा कोयटाचो इंग्लंडचो पुर्तुगालचो सगळो पळयता आयक हे पळय सगळे हा तूं कोण वगता हेका वगता तूं प्रिशा फेर्नांडीस साईनाथ नायक आनी कोण ते सोड हांवें कितें केलें सांगता तुका म्हज्या पोटाक लागलेली भूक हां म्हज्या पोटाक लागलेली भूक जेवंक गेलो ना हांवें कितें केलें तें सेक्शना जेवपाचें सगळीं बसता जेवपाक तिका एक एवरो लोक वगता म्हणल्यार बाबा जेव म्हणपालें हांव ना म्हणटा बिश्टेच म्हणलें म्हणजे जेव बसलो धरून आनी कितें हाडलें सांगता तुका चिकन ग्रीन आरोस आनी चोरिसांचें हें केल्लें मिक्साणीचें सारकें वाल ओके मोगल गोंयकारांनो जोक्स सायड ही आमची म्हाका मनशां मेवली हेका हेंचे उदकाचो प्रॉब्लेम सॉल्व जाला तांचो मातसो जाला चड ना चड जाना मातसो जायना मातशें बारीक येता पूण थोड्यांक येवंकूच ना थोड्यांक येयला थोड्यांक येवंक ना आयकलें मरे दॅट ऑल्सो आय न्यू म्हणजे कितें सांग मरे तिका कितें केलें तें हांव खूब केलें तूं उदीक पिता थिंगा हालोवन दवरलें मगे ब्लॉक आहलो तेन्ना हो आहलो ब्लॉक ओके तेन्ना आतां आमी हांगासर येयलो दाखोवचें पडटा रे मोगाल गोंयकारांनी बोगट बॉस आयक रे मोगाल गोंयकारांनो हें कितें जाणा मरे आतां ह्या वाटेन व्हेरी इम्पॉर्टंट चलना त्या वाटेन सो म्हाका त्या वाटेन आतां तेंचें मातशें एटेन्शन पळयता कितें चलना काय म्हणून कित्याक व्हेरी इम्पॉर्टंट कालसून तेंच्यांनी धरना दवरल्या सो हांव पळय पोत्तो वयता त्या वाटेन मातशें काल गेल्या तेंची खबर गेल्या हय मॅम बरी आहा न्हू बराबर साहेबा तुका आमी राव मातसो हेंचें चालू आसली मरे बाई तुका सांगता हांव लायट हॅलो पयलो मरे का पयला कितें का काल हांव सांगता तुका कितें जालें म्हणजे काल कितें जालें मरे काल बसलोलो क्लॉड आला मरे सगळो आनी मागीर बसलोलो मागीर सांजचो खूब जाणांक मेवलो मात त्या खूब जाणां भितर म्हाका 4 जाणांनी तुजें नांव घेतलें 4 जाणांनी तुजें नांव घेतलें बाई वालोड तुका तें कित्याक तुजें इमोशन आनी तुजी भावना मरे बाई खूब लागता लोकांक तुजी भावना तूं काडटा एक्सप्रेस करता हें जेन्युनिटी आनी ही लोकांक लागता हें व्हेरी इम्पॉर्टंट
आनी काय ना इतलेंच सांग येयलो तुका सांग आतां भाई म्हाका फक्त सांग तुजें ती गजाल काय ना हांगासर आमचे जे गोंयची भाव भयण आहा ती सत्याग्रहाचेर बसले आनी सत्याग्रह जावन आसा बस बस आवाजाक प्रॉब्लेम सत्याग्रह जावन आसा एकूच कारणां खातीर गोंयचे दायज वाटोवपाक जे आमच्या आतां गोंयांत खूब इलिगॅलिटीज जाले आनी हे इलिगॅलिटीज पॉलिटिशियनांच्या आशिर्वादान जाले मॅक्झिमम जे इलिगॅलिटीज जाले ते आमी बीच लायन पळयता कितें बाकीचे आमचे कुमिदाद प्रॉपर्टीज पळयता सगळे हेंच्यांनी काबार केले आनी आयज पावले आमच्या देवाच्या दारान पावले आमची वर्ल्ड हेरिटेज सायट युनेस्को डिक्लेअर्ड ते सायटीचेर पावले दॅट मिन्स हे आमच्या फाल्यां सकाळी घरान सुद्धा येवपाक फाटी फुडें जावचें ना आनी हे सगळें जाता पॉलिटिशियनांच्या आशिर्वादान आमी फक्त मागला कितें आमी गोंयकार तुमकां वोट करता आमचें रक्षण करपाक भक्षण करपाक न्हू आमी फक्त इतलेंच मागता की इलिगॅलिटी जी जाल्या कितें ती ते तुमी डेमॉलिश करपाचें शायना एनसी ही बीजेपीची स्पोक्स पर्सन एक रिस्पेक्टेड पोस्टार बसले आणि हांगा बीजेपीचे सरकार आहा सो खंय ना खंय मनान डावट येता कितें सांग दे आर हँड इन ग्लावज कशें कितें तुमी तिका सपोर्ट करता कशें जाल्यार गोंयकारांक आमकां सपोर्ट करूंक सोदना कशें आमी अशें दीस इज नॉट पर्सनल कोणाचें पर्सनल न्हू हे गोंयकारांच्या हिताचें आमी आयज जर सपोज हे इश्यूचेर झगडाना जाल्यार फाल्यां सकाळी आमच्या फुडल्या पिडयेक आमी कितें सांगतले फुडली पिढी विचारतली तुमी कितें केलें काय म्हणून आमी हांगासर फाट दाखोवंक शकना आमी फक्त न्याया खातीर बसले देवाच्या दारान बसले सत्य उलयता कितें आनी जे बसलेत हांगा ते सिनियर सिटीजन तेंच्या हेल्थाची तरी सीएमान काळजी घेवंक जाय आसलेली की बाबा रे ते सीएमान विचारूंक जाय आसलें तांकां टीसीपी मिनिस्टर म्हाका सांग सॉरी तुका सकाळसून पळयता हिंगा सीएम येयला हिंगा ना सीएम हांवें पळयलो मिसा घेवन गेलो कित्याक हांव बसलो थिंगा आनी ताका दुस्तूत काडला कित्याक हांवें ताका दुस्तूत पळयलो मरे जेन्ना पळय हेणें बिशपान स्टार्ट केलें सांगपाक की असले प्रॉब्लेम जाला तो प्रॉब्लेम जाला तेणें उदीक पिवंक स्टार्ट केलें तेन्ना तें रिकॉर्डिंग केलें हांव सर मात हे विचार करून तो येतलो म्हणून आतां बी मात येवंक ना मागीर दुसरो आसलो तो खड्डो कोण रेजिनल न्हू खड्डो हिंगचो कुट्टायेचो तो आसलो तो येवंक ना चर्चिल येवंक ना ओके जॉशुआ लुईजीन येवन गेला फकत आनी कोण ओके सॉरी ओके सो हेंचे कित्याक लागून येवंक ना हे हेजो प्रश्न व्हरता न्हू पळय तेंच्या मनान काळें आहा तेंची चूक तांकां खबर आहा तेंच्यांनी कितें केलां तें आनी हांगा देवाच्या दाराचेर येवन फेस्ता दिसा फटींग उलोवंक शकनात ते तांकां फटींग उलोवपाची जाल्यार संवय सो म्हणून तेंच्यांनी फाट दाखयली आमकां इतलेंच आनी काय ना पूण आमकां सेंट फ्रांसीस झेवियराचेर ह्या मातृभुमीचेर ही देवाची जागा ही कितें कितलीच 1000 वर्सां जालीं ह्या पावन भुमीचें अस्तित्व आहा कितें आमकां न्याय मेळटलो आमच्या सिनियर सिटीजनांक आमच्या गोंयच्या लोकांक जे हांगा इवन अमित पालेकर सुद्दां आहा जो हांगा स्ट्रायकाक बसला आनी ही आमची गोंयची भाव भयण आमी पळोवंक शकता तेचें वय पळय हें वय न्हू तेचें हांगा स्ट्रायकाक बसपाचें पूण सरकाराच्या नॉनसेन्स गव्हर्नन्सा खातीर हें तांकां करचें पडटा ओके हांव गोंयकारांक इतलेंच सांगूंक सोदतां हे आमच्या फुडारा खातीर आमच्या भुरग्या बाळांच्या फुडारा खातीर कोणाचो हांगासर स्वार्थ ना मागता सरकारा कडेन की हे इलिगल कन्स्ट्रक्शन बाय चायना एनसी डेमोलिश जावपाक जाय म्हटल्यार जावपाक जाय तो मेरेन हांगासर कोणूच रेडी ना फाटी सरपाक ना आनी बसले मरे खूब टायम जालो आतां खूब 10 दीस जाले आतां 10 दीस जाले सो आयकलें मरे लोकांनी आतां कितें न्याय सांग म्हणटा तुमकां कित्याक आमचो त्या वटेन पळय त्या पलीकडचो पळय लोक बसला आतां त्या पलीकडच्या लोकांक फक्त गजाली आयकुपाची संवय पडल्या नंबर 1 आतां करतले कितें तुमी आता मॅडमीन तुम्ही काल पळय मॅडम दाखयता अरुणा मॅडमीन तुम्ही काल कितें म्हणलें तें दुस्तूच आयकलें काय बरी उतरां उलयली म्हज्या मनाक लागली खरेंच काल जी इंटरव्यू गेलेली अरुणा बाबाजी आनी म्हाज्या मनाक खूब लागली खुबश्यो गोश्टी सांगले तेणें हिंगाय म्हणनाका आमचे भोंवतणी म्हणनाका देवस्थान खूब आहा पळय आं आनी ह्या देवस्थानाक हेंच्यांनी मांडला खेव कित्याक हेंकां हेंचे पडलेलेच ना कित्याक स्वार्था खातीर हे आपल्या सेल्फिशना पासून हिंगा बुडल्या सो लोकांनो तुमकां न्ही गजाल कितें सांगची आतां म्हाका फक्त उरलां सांगपाक की तुमी केन्ना सुदरतले आमी केन्ना सुदरतले आतां एक काम करता हांव केन्ना सुदरतलो काय म्हणटा आतां हांव पळयता हांव चर्चील बी खंय बसला तूं आं सारकें मरे भाई आतां हांव पळयता हे खंय बसल्या तर आतां 2 गजाली तांकां विचारूंक जाय म्हाका आतां भाई तेमचे मोती कित्याक पडले आतां तो हिंगा येयलो देवाचपण थिंगा पांय पडलो देवाक सगळो कुमियो बिमियो घेतलो आनी तांकां फ्रंट हेजेर प्लेसीस सुवात दिली बट हिंगा येवंक ना ते हिंगा येवंक ना सो ही रियलिटी जावन आहा मोगाल गोंयकारान तुमकां कितें सांगतलो आतां ही जावन आहा द कोर रियलिटी द ग्रावंड रियलिटी
of Goa, and especially to the people whose heart and mind is in Goa, but they cannot do anything because you all are there. I'm talking about the diaspora. Because tomorrow you will come and tomorrow you will cry saying that this is our heritage place, but पहिला ये like a casino. ये like, huh? So this is the reality मोगल गोंयकारांनो आणि मॅम पत्तो येवचो पडलो म्हाका कित्याक खऱ्यांनी सांगता मॅम कालची उतरां आयकून म्हाका जिवाक नॉर्मली ओन्ली आजरांनी इंटरव्यू करता बट तुजी खऱ्यांनीच उतरां आयकून म्हज्या मनाक लागली कित्याक फंडामेंटल आशिल्ली ती आशिल्ली बट थोडे शब्द तुजे अशे आशिल्ले की सारके हांव खऱ्यांनीच मतीनसून मागता लोकल लोक केन्ना सजमतले गजाली होय लोकल लोक न्ही सजमता आणि आमचे लोकल लोक आसा हे सगळे आपले बारीक लोक आसा आणि हे सगळे बारीक लोक आपल्या पोटा फाटल्यान आसता तेन्ना जेन्ना ते आतां सरकारान सगळे म्हारग करून उडयला सगळे हे थंय तेणें वाडयला ताका लागून तर सगळे लोक आपल्या पोटा फाटल्यान आसा थोडे लोक भिता थोडे लोकांच्या काळजान आसता पण ते उलोवंक सोदिना आयज म्हाका एक खूब बरी गजाल दिसल्या आनी म्हजें काळीज खूब हर्शोल्लीत जाल्लें आसा आनी म्हाका खूब उमेद येयल्या आनी खंय तरी म्हाका आशा दिसता की आयज पळय अशें आसलें की धाचे हायमास आसलें म्हणजे इट वॉज अ फिस्ट मास सेलेब्रेशन आणि ते मीस आमच्या पोर्ट ब्लेअराचो पोप विस्म साहेबाचो त्याने मेन्शन केले आनी तेच्या फाटल्यान आमचो जो फिलीप नेरी विस्म साहेब आसा हो येयलो आनी तेणें 2 उतरां सजमिकायेची आनी अख्ख्या गोंयच्या जनतेक तशेंच जे राज्यकर्ते आसा हांकां सांगली आज पासून हिस्ट्री आसा हे संत जे आसा हे संत सदांच गायड करत येयल्ले आसा जेन्ना जेन्ना राजसत्ता चुकल्या आनी जेन्ना जेन्ना हे वायट मार्गान वयता तेन्ना तेन्ना खंय तरी ह्या संत लोक जे आसा हे देवाचे मनीस जे आसा हे देवाच्या मनशान वाट दाखोवपाचें काम तांकां केल्लें आसा तशेंच म्हाका थंय परिस्थिती म्हाजी जाल्ली हांवूय मिसाक आसलें आनी दोनूय दोळ्यांनी म्हाज्या गळगळ करून दुकां गळपाक लागली कित्याक विस्म साहेब उलयताले आनी विस्म साहेबान अशें सांगलें की हें दायज जें आसा आमच्या ओल्ड गोवाचे हे गोंयचे आनी ही गोंयची पवित्र भुमी ऐतिहासीक भुमी तेणें सांगली की ही राखूंक जाय आनी ही राखपाक कितें मेजर्स घेवपाक जाय तें तेणें सांगलें दुसरें म्हणजे ही अशी ऐतिहासीक भुमी आसा हाका सर्वधर्म समभाव आसा हांगा पीर आमचो जो पीर आसा ओल्ड गोंयचो तेचे हांगा दर्गो आसा तशेंच ब्रह्मपुरी हांगा गोमंतेश्वराचें मंदीर आसा आनी हांगासर अख्खो हो परिसर जो आसा हो वेगवेगळ्या टायप्स ऑफ आर्किटेक्चर एंड आर्किओलॉजिकल सायट्स हांगासर आसा आनी हें ताणें वांटोवपाचें म्हणून ताका सांगलें तशेंच ताका भंयूय आसलो की युनेस्कोचो जो दर्गो जे हांव खूब दिसां पासून सांगत आसा युनेस्कोचो जो दर्जो आमकां दिल्लो आसा वर्ल्ड हेरिटेज मॉन्युमेंटाचो जो दर्जो आमकां दिल्लो आसा ताका लागून हांगा सगळे वी आर ऑन द वर्ल्ड मॅप एंड वी गेट लॉट ऑफ टुरिस्ट फ्लो बिकॉज ऑफ दॅट सो तेणें तें सुंदर रितीन सांगलें ताका लागून हांव तांकां काळजांच्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी प्रत्येक एकट्या गोंयकाराक हे तेणें जो दिल्लो संदेश आसा विस्म साहेबान दिल्लो संदेश आसा हो पॉलिटिशनांनी ल्हान पंचायत लेवलाच्या पॉलिटिशनांनी आनी हेर सगळे जे बारीक कोण इलेक्शनां लडोवंक सोदता किंवा ते पॉलिटिक्सान येवंक सोदता आमच्या शेजाऱ्याक आमचे जे प्रत्येक गोंयकार आसा ताणें हो संदेश आपल्या काळजान दवरपाक जाय आनी हो संदेश आमच्या फुडल्या पिळये पर्यंत पावोवपाक जाय अशें म्हाका दिसता आनी आय एम व्हेरी थँकफूल टू विस्म साहेब बिकॉज ही हॅज गिवन अ वंडरफूल मॅसेज टू बट ह्या लोकांचेर कितें असर पडलो म्हणटा ह्या उतरांचेर तुवें तीच गजाल्यो तुज्या हिशोबान तुज्या परसेप्शनान सांगली त्योच गजाल्यो बट आमच्या लोकांक हें पडटलें व्हेरी गुड सो ahlet 1-4-5 जाण येयले आमचे सपोर्ट वाडटलो म्हणटा एवरीबडी इज व्हेरी कन्सर्न एक्सेप्ट फ्यू दे आर ऑल्सो अफ्रेड ऑफ गोंयसायड because these are the powerful, they are very powerful spiritual time and in memorial so ma'am can also speak
देव देव बरें करूं मॅम तुवें सांगलें म्हणून आनी काळजात सो हांव कितें म्हणटालो तुमकां वाग कसलो वाग रियली आवय म्हजो ग्रेट फ्रेंड फॅन तेजो हातूंत जितेश कामत आमी मेळटाले आनी हे ऑलवेज बीन इन्स्पिरेशन टू आय लव दीस वाग अरे फ्रेंड थँक्यू मॅम थँक्यू देव बरें करूं All these words, of wisdom. See, Vishnuvad is not only my husband, he was my guru. So all these words of wisdom, we have been sitting together and talking so many things. He was very close to Jesus, and he would fast on Good Friday. And he would, as Bible and Gita and all the things were like, he was knowing Bible also, he was knowing Gita, and he was knowing Quran also. So he was spiritually so much connected to this universe. He was spiritually totally aligned because आमचे उलोवप टॉपिकाचे And he बद्दल was an artist, and he was an artist, and who can express himself in any medium. You tell him literature, all the forms of literature. You tell him in the paintings, cartoons, paintings, drawings, all the forms of art was in his blood. Art was in his blood because more than the visual art, his and the speech. articulation was nobody in Goa right now. But तुझ्या वाटेसून म्हाका कालूच पास जालो फॉरेन नांव नको आसलो कॅन बट उलयतना आय गॉट इट दॅट वायब्रेशन तुवें जेन्ना गोंय साहेबाचें उलयलो बट भोंवतणी गजाल्यो जेन्ना एक्सप्रेस केल्यो मॅम सिरियसली सांगता म्हजे मतीन तो भास जालो the conversation, the articulation, the command over the language was just phenomenal. Thank you ma'am, thank you for the inspiration for me and the rest of the audience across the globe. Thank you ma'am. आता हांव हेंकां सोदूंक वयता मातशें हे मिनिस्टर खंय बसल्या काय ओपाक Hello, sir. How are you? You're from? तुझो सपोर्ट हा बरं हेंकां सगळ्यांक? किती सपोर्ट जाय? हॅपी फीस्ट स्टोरी स्माइल हा बिश्टे स्माइल ने मेसेज दिवपा सारकी हॅपी बीच सगळे गोंयकारांक आनी मागता तुमी आमचो आमी प्रोटेस्ट चालू दवरला जे आमचे हेरिटेज वाचोवपाक ताका तुमचो सदांच तेंको आसतलो म्हणून जे परी जे इलिगल स्ट्रक्चर जे प्रोटेक्टेड एरियान डिमॉलिश जावसो आनी हांवें तुका पळयलो तूं सीएमा फाटल्यान धांवतालो मेवलो सापडो ना तो गेलो पवन गेलो तेका विचारूंक गेल्लो मायकल लोबो येयलो मरे मायकल लोबो येयलो पण तेजे 2 लाख लोक अजून बसीना हय पावना हय अजून काय जाला हय बसी दिलायला येयलेलो मरे दिलायला मागीर तो दुसरो कोण आमचो ओ रे खड्डो कुटायचो अटलांटिकलो कुटाय रे हाली ना मरे खड्डो रे तो त्याने पोटातून फोटो घाललो आपल्या पेजेर सिल्वेर सांत आंद्रे तो आणि येऊंक ना हिंगा येऊंक ना कोण येऊ ना चर्चिल आलेमा येऊ ना बालांका ना ते दिल्ली वयता हय दिल्ली लागीं हय शेवटी वापस पडटा देवा पळय या आमचे इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह मातशी खबर घेता पळयलो हिंगा प्लीज wish all the people and give your message with all the hunger and all the tears. Absolutely. Okay, happy feast to all my Goan brothers and sisters, and I still alive and I have the josh and will continue the strike, but I appeal all the youth. This is not the fight of our senior citizens who are sitting here. This is the fight and we need the victory of you youth because we are preserving this for you and not for us. Please, the youth of all the villages come together and please support us for this cause because our strike has not been ended. Satyagraha fasting has not been ended. It is still going on. From tomorrow we are also going to continue it. This is not the end. The demolition order has been given by the deputy DCP minister. And it is already on the media but not to us, and I would like also the panchayat to take immediate demolition order and take the steps. We are very anxiously waiting to see the demolishing of this illegal
frauded bungalow which is in a historical heritage site. Thank you. Thank you, sir. Sir, please. Everything is said and done. I'm repeating it will not serve any special purpose. But my call, just like my respected colleague has mentioned, that the youth should come forward and take up this fight. It is for them that we are keeping this heritage and other wonders of this Goa for their future generation. So they must come and support us. Not only support us, take up the issues themselves and lead. Okay? Now is the time of the youth. Yes. Also, a message to the youth. The CM has come here, Michael Lobo has come here, Alina Saldana has come here, Silvera is here. Silvera is here, Churchill but is they here. had no guts to come Churchill is here. and see this Goenka suffering over here. What? So an appeal to you all. Glenn Ticklow was there. Glenn Ticklow was here. So I appeal you all, don't run after them for campaigning, because they did not have any concern for the mothers and fathers who are here. Please take note of this. Thank you, thank you. फेस्ताच्या दिसा हे पळय पळयात मोबायल गोंयकारांनो फेस्ताच्या दिसा पळय हे पळय आमचे बाय हा फॅन घेऊन नंबर 1 फॅन घेऊन सांगू बाय हांव मागता सगळ्या युथा कडेन येवपाक आनी आमकां सपोर्ट करपाक हें ओल्ड गोवा कितें चलता तें आमचे भाव भयणी 10 दीस जाले ती आतां हिंग उपासान आसा आनी तेच परी हांव म्हणटा चर्चिला फाटल्यान कोण धांवता आनी दुसऱ्या मिनिस्टरा फाटल्यान धांवता सगळ्या मिनिस्टरा फाटल्यान धांवता तुमी तेंचे फाटल्यान धांवो नाका पूण आमचे गोंया सांबाळपाक धांवा धांवात. तुमच्या लागीं हांव आज सोडून मागता थँक्यू विश कर ना तेंका आतां विश करूंक ना आमच्या ऑर्डर पयले विश कर मग तेंका हॅपी फीस्ट हॅपी फिश दिस इज द फिस्टा दिसा जेवपाचें रांदपाचें सगळें आमी उमेदीन दीस साडपाचें सोडून प्रोटेस्टाक बसल्या हिंगा प्रोटेस्ट ओके दिस इज द रियालिटी द कोर रियालिटी ऑफ गोवा पळय रे मोगाल गोंयकार म्हजे आय डोंट नो वरुणा वाघ लेडी हू स्पोक सो नायस बरोबर रे तुम्ही कसे अरे सांग साहेबा सांग कितें म्हणून होय सांग तुझ्या हिशोबान कितें म्हाज्या हिशोबान आमी आतां जें करता तें सारकें करता कित्याक सांगा जेन्ना गोंयान आमचो ओल्ड गोंय हें आमचें धर्तर मातयेचें गोंय जेन्ना आमी इतलें करून गोंय राखता गोंय राखून सुद्दां हे आमचे लोक जे आमचे पॉलिटिक्स आसा अशें करतात जाल्यार आमकां खंय ना खंय आवाज उबारपाकूच जाय सारकें तुमी जे करता तें तुमकां बरें दिसता पूण आमकां तें ना कित्याक आमकां आमचें गोंय जाय हांव फातोडचो फातोडा हय हांव फातोडचो म्हाजें नांव सागर अरे फातोडा म्हणल्यार तुमचो खास मनशान हिंगा डॉक्युमेंटेशन केल्लें हय तें आमकां खबर आसा पूण उलोवंक शकना कित्याक सांग आमी उलयले न्हू थंय रोखडे कोणा ना कोणा शेपडे उजो भेटता ही भिरांत घालून थेयल्या हे चांडाळ लोकांनी सारकें सारकें नंबर 1 शुअर बाबा मोग आसो थँक्यू विश कर मग माझ्या फ्रेंडाक हॅपी फीस्ट आमी खंय तरी गावले हांव विसरलो वाचपी तुम्ही बोगमालो मागीर जेवपाक केन्ना वचपाक जाय जेवपाक म्हणल्यार आमची कितें बायलां म्हणल्यार कितें सांगतो लोकांक तुका आमची नांव विसरलो नांव I'm back. I'm really sorry. सगळ्यांक मातसो हिंगा आनीक ग्रुप हा हिंगा आल जस्ट शो यू हा आतां सगळ्यांक सोदून येता पळय सोड बोल्ला मरे मिडिया हिंगा विश्व बाबा झाले काढून झाले आयकलं जाऊ विश कर मरे मातशें लोकांक सांग मातशें विश करून Your victory of people of Goa. People of Goa all over the world and who are here who fought this battle with me. It's nothing to do with me. It's people's power.
जाल्यार रिवोकेशन आतां आनी डेमोलिशन स्टार्ट करता जाला प्रोसेस जातले म्हणटा तूं आनी करतले आमी करतले विल गेट इट डन पंचायत करतले म्हणटा आमी करतले रे जालें न्हू यू एंड मी विल डू इट विश कर मातसो एकदम हॅपी फीस्ट हॅपी फेस वी आर ब्लेस्ड गोंयच्या साहेबान ब्लेसिंग करून धाडून दिलें सगल्यांक तुका म्हाका सगल्यांक ते पळयता व्हेरी गुड कर विश कर सगळे मातसो सगळ्यांक गोंयच्या फिस्टाची खूब खूब शुभेच्छा सगळ्या गोंयकारांक उनुनीत परबी व्हेरी गुड हॅपी फीस्ट ऑफ सेंट फ्रांसिस झेवियर टू ऑल गोवन्स एंड ऑल ओवर द वर्ल्ड व्हेरी नायस खाजें धाडपाक शकना सद्याक आय कॅनॉट स्पीक अबाउट खाजें तुम्ही सगळे ऍडव्होकेट हिंगा ऍडव्होकेट केले ना आम्ही सगळे कोलीग आम्ही सगळे गोंयकार गोंयकार ए हॅलो कोण फोन करताला कट कर मातसो पुरो नाका All right, my beautiful people, I'm back in here. I just wanted to give you all a message from whoever is sitting for hunger strike for so many days. Tori tumka to happy feast muna wish kotta. And Tori sounds it's a congratulations and a good news on this feast day. On this feast day, it's a good news that revocation and demolition order has been come. And this is a successful prize. But let me get back to you all. सॉरी मोगाल गोंयकारांनो कितलो लोक रे साहेबा फोन मारता चालू तरी तुमकां मरे आतां कितें लायव्ह दाखयता लायव्ह म्हणजे कितें म्हाका फेस्ताचो लोक पळोवंक लायक म्हाका हिंगा पळय तुमकां दाखयता नाव दिस इज द स्टोरी वेर इट बिगेन्स पळय रे गांवचो लोक पळय रे आमचो कास्ता लोक सारको जाम जाला रे बाबा वाव look at this my beautiful people just look at this कौन सॉरी आता गाडी कोहिले गाडी त्या आवडीन लायल्या मरे ए बघा की ये माझा फ्रेंड आहे लाइव आहे मी आता कहाँ से आए आप लोग सतारा और मालूम था आज आपको फीस्ट है किधर पता नहीं था मतलब ऐसे आए थे कि अभी इसी चैनल कौन सा है आपका हमारा चैनल फेलिगोम से हाँ नको पहिले मरे एकलो म्हणतात नको आणि एकलो म्हणतात पाहिजे सो दोग जाणले आमचे टुरिस्ट हा सो हांव कितें म्हणटा मोगाल गोंयकार वचत रे पासोय मारतलो मरे आनी तुमकां दाखयता कितें घडलां तें हें पळय हांव पळयता कोण मेवता काय म्हणून उलोवपाक म्हाका कळ्ळें मरे मोगाल गोंयकारांनो पळयता बिकॉज इतने में इतना ही मिलता है मरे मोगाल गोंयकारांनो कितलो ट्युरिस्ट पळयला मरे बॅक टू बॅक मास इज गोइंग ऑन बॅक टू बॅक फाटाफाट मिस चालू हा फाटाफाट कोण हा उलोवपाक साहेबा वय म्हाका हे ते ड्रेस लायक जाले म्हाका तेंचे कडेन उलोवंक जाय म्हाका तेंचे कडेन उलोवंकूच जाय ब्युटिफूल दिसता चेड मागून वयता उलोवपाक बरें मातशें राग धर नाका तुमकां विचारता म्हणून ते पयसून पळोवन येयलो हांव तुमकां विश कर मुगो म्हाज्या फ्रेंडाक हॅपी फीस्ट म्हणून वाव आनी हिंदी तरी हांव आनी तुजें नांव कितें म्हणलें गो बाय राव गो लावता नांवांनी ग्लॅन्सी आनी ग्लॅन्सी तुका विचारता पूण राग ड्रेस कोणें शिवला गो खरेंच लायक जालो म्हाका कोण तुवें शिवला शिवला आराम बोलू आनी तुजें काजारी गो अरे ने काजारी कडे पळय कोण तेकलो पळय गो तेकलो हिंगा ह्या आमचे गोंयकारपणाचे बरे कोण काजारी म्हणजे रोकडोच गो तेकता येवन आनी तेकलो जाल्यार बांवसरी तेकलो पळय तो धाकटो बाहेर तुजे अरे फ्रांसीस गो घातलो
जेवण जालें तुजें जेवण जालें ना जेवण ना आतां वयतलें आमी हांव कोणागेर थिंगा बसून जेवलो थिंगा वाटेक तुवें रे वखद मस्को काडून काडून म्हजो दीस सात्ता वखद इजी रे पयला मरे मोगाल गोंयकारांनी हो म्हणटा तो मोग आतां खूंय वच फ्रेंडशीप मार खूंय वच एक तुजें भाईचारो तुजो शेअर कर खूंय वच एक सादें मनीसपण दवर रे एक सादें मनीसपण दवर आनी म्हाका गरज जालेली आनी सोदता आनी कोणाक सोदता आवय हांकां पळय बिल्डरांक पळय बाबा मज्जा हॅलो सर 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 प्लीज डोंट माइंड जस्ट wish my friends happy feast happy feast happy feast happy feast बोलो जी happy feast काय हाडले मरे लांडी राणे बरें धांवताले मरे हाडले मरे तांकां सर सर म्हणून हाडले मरे फाटल्यान ओके राव आतां कितें दाखोव तुमकां हांव राव सर हाडले वतान फ्राय जाणां पुरो रे साहेबा इतलेंच आवय किगन हांव रे अय किगन येता हांव वाजोय मरे धोलको तुजो वाजोय मरे किगन धोलको अरे हांव नको किगन कितलो जालो पळयता थिंगा कोणाची थिवीची फायनांडीस फॅमिली तेंचे कडेन बसून जेवलो आवय आनी एकले ब्युटिफूल चिकन किगन चोरू पळय ब्युटिफूल घे आवय वो ए ती गाडी कोणे दिली रे तुका ही तुका गाडी कोणे दिली रे तुका ही आता ती गाडी घेऊन वयता आवय नाका नाका चलो मग असं बाय पयलें मरे पयलें की ना बरोबर मरे हॅपी फिस्ट म्हण मरे पात्र हॅपी फिस्ट हॅपी फिस्ट हॅलो हॅलो सिस्टर हॅपी फिस्ट गे साहेबा म्हज्या कोलो रे आवय बंदूक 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 पळय ओके ओके आतां रावात मातशें आतां आतां म्हजी गाडी सोदता ओके आतां म्हजी गाडी सोदता सकाळीं पार्क केल्ली सो दीस इज वॉट इज हॅपनिंग इन चॅनल खंयचे रे बाबा हे खंयचे खंयचे हा होय तुजें नांव कितें म्हणलें फरीद हा फरीद फरीन तूं बेस्ट मरे तुमी निंबू पाणी करतालो हें दी मरे म्हाका फ्युचर्स पडले तुमी इसले सारके आमचो आसा युट्यूब चॅनल हा कोल्लो कोल्लो युट्यूब चॅनल फेलिगोम्स मरे हांव कितें रे साहेबा तुजो युट्यूब चॅनल आनी म्हजो युट्यूब चॅनल पळयना तूं युट्यूब चॅनल रे म्हजो फेसबूक हा मरे हांव हय हॅपी फिस्ट म्हणून विश कर सगळें थँक्यू म्हणा तांकां विश कर पळय लायव्ह हा तूं पळय 100 लोक हा पळय अरे हां बाबा ते सारकें हा मरे कितें मडक्यांतले सायडीक ना मरे तूं सावडेक तूं रावला आतां म्हाका थोडे आहा ओय बाबा this was missing man this was missing the निंबू पाणी बरें तुवें निंबू पाणी कित्याक म्हणून घातलें सांग मातशें हांवें निंबू पाणी घातलें पळय चड वत आसा सगळ्यांनी निंबू पाणी पिवचें चील जावपाचें आनी बरें फेस्तान भोंवपाचें हय निंबू पाणी हय निंबू पाणी निंबू पाणी ओ पळय किगन पळयता पळय लिंबू पाण्याचो फटासके खाव पळय फटासके फटासके खाव पळय भगवान डस्टबिन रे हां हय निंबू पाणी कितले रे 20 फेसबुक नाव किती तुझे फेलिगोम्स होय जालें मरे 20 मरे हां थँक्यू हां फेलिगोम्स पळय FELLYGOMS बरें मोगाचो बाय आतां हेजें लिंबू पाणी पिवन म्हाका भायरां सुटना मरे म्हाका भायरां सुटना मरे आतां ऑलरायट मोगाल गोंय Hey Mogal Goenkaran, back in action with y'all all the way from old Goa, and I'm almost finishing my journey right now.
So thank you very much, and thank you once again for your kind support, the people who have raised the funds for me to come here and to share with the motivation and love to you all, and who was supporting me, and thank काळजानसून देव बरें करूं तुमी सपोर्ट दिलो म्हणून म्हाका आयचे हिंगा येवपाक पळय हे ते कोण जाणा मरे विलेज पंचायत हा म्हज्या फाटल्यान ही पळय विलेज पंचायत हा हिंगा हे सगळें घडटा हे ते सुवातेर सगळें घडटा हें Okay, Mogal going on once again. I'm really humbly thankful to the people who is supporting me, who is motivating me in coming this forward. आणि हे सगळें करपाक तुम्ही म्हाका एनकरेज करता म्हणून काल जाणसून देव बरें करूं म्हणटा सगळो लोक पळयता पळय हांव कोण कितें म्हणटा काय म्हणून हें थँक्यू अबे म्हज्या मायचो हें आहा पळय वयर अकावंट हें दिलां पळय जीपे करपाक हां तुमचें मोटिवेशन दिलां कालचो व्हिडिओ कितले 20 जाणांनी पळयलो 20,000 लोकांनी पळयलो ते 20,000 लोकांपासून एक पासून रुपया गेलो कितें मोटिवेशन वाडपाचें म्हजें मग कोणाक कितें पडलां आमी पळयलें थंय वेश म्हणलें काबार घेना रे वेश ना खूब जाण बरे लोक हा रे खूब जाण बरे लोक हा रे पावता रे ना न्हू ओके सी ऑल मोगांकरकार दिस फेलिकॉम्स टू यू ऑल द वे आय एम फ्रॉम आसगांव आतां हांव मात्ता दांव सगळ्यांचें तुमचें बेसांव पडोन सगळ्यांचें तुमचें बरें जावं आदिवस कोण काडप